आणि लोक उबो रावन पळयतालो पूण वडील ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटाले हाणें दुसऱ्यांक सोडयले देवान विचून काडलेलो क्रिस्त जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. शिपाये ताच्या केश्टायो कोताऱ्यान लागीं येवन ताका शिरको दिवन म्हणटाले तुज्या देवांचो पातशाह जाल्यार तुकांच सुटका दी. आनी ताच्या माथ्यार वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो जुदेवांचो पातशाह हो. खुर्सार उमकळटल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें तूं क्रिस्त न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तसलेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तुवें देवाक भियेनाय. आमकां तर हें नितीन फावो जाला तर आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता पूण हाणें कांयच वायट करूं ना. आनी ताणें म्हणलें जेजू पातशायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली हांव तुका खरेंच सांगता आज तूं म्हजी बरी वैकुंठांत आसतली. आयज पवित्र सभा क्रिस्त रायाची परब समरमता आयचे परबेन सेवधर्मीक परस सोंपता. न्हय बाबड्यानो जेजू असलो राजा जाणें आमच्या पासून आपलो जीव दिलो आनी आमकां स्वर्ग उक्तो केलो. ह्या राजाची भुरगीं कशी आमी जिवया ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलुया. जेजू सेवे चाकरेचें जिवीत जियेलो. जेजू आमचे खातीर क्रुसार मेलो म्हणटच आमी सेवे चाकरेचें जिवीत जिवया. जेजूक आमचो राजा आमचो धोनी आमचो देव म्हणून मानून घेवया आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्या उपरांत जेन्ना आमी कश्ट केल्या तेन्ना देव आमकां स्वर्गार व्हरतलो आमच्या इनाम दितलो.